नेक्स्ट इंटरेस्टिंग गजाल घडली, तुम्ही कोणी ऐकली काय खबर ना म्हाका. 2-3 दीस पयलीं हल्डोणा सेंट थॉमस गर्ल्स स्कूल म्हण आसा. तेजे रातची खंय तेजे ग्रावंडार खंय कोण तरी एकटें चेडूं बसोन मेणवाती पेटोवन खंय कितें तरी करताले. सो थंय त्या वाठारान वचपी किंवा जेंच्यांनी कोणें तें पळयलें, दे वर ब्रेव इनफ, ते थंय गेले. तांकां दिसलें खंय ते थंय काळा जादू करता म्हणून. सो तेंच्यांनी ताका अप्रोच केल्लें आसतना थंय खंय तांकां मेणवाती सांपडल्यो, हाडां सांपडलीं, दांत सांपडले, खंय तांतयां सांपडलीं, कळ्ळें न्ही. आनी ते कोण लोक येता म्हणून तें चेडूं पळोवन गेले. ते जे कोण सुजाण आनी जागरूक जे युवक आशिल्ले तेंच्यांनी पुलिसेक कंप्लेन केली. नंतर पुलीस येयले. पुलिसांनी ताका विचारलें, ते सांगपाक लागले खंय की ते मेडिटेशन करताले एज अ पार्ट ऑफ पर्सनल स्पिरिच्युअल जर्नी. आपूण ब्लॅक मॅजीक करून आसले खंय. आतां तुमी उलयात त्यान पयलीं म्हाका कितें म्हणपाक जाय, रातचें समज अशें कितें दृश्य दिसलें, तांकां खापसतात ते कोण मुखार वचून तेंच्यांनी इन्वेस्टिगेट केलें पळय, हॅट्स ऑफ तांकां. हांव जाल्यार गाडी स्टार्ट मारून लेट करूं येता आसलो असलें खंय चित्र दिसलें जाल्यार. सो नाव लेट्स ओपन अप. तेणी न्हू स्त्री पिक्चर पार्ट 1, 2 परत कांताराचे आतां पार्ट 2 पयले दिसता, तितूंतले ते तो पार्ट तेणी घेतला आसत मे बी काळा जादू करपाचो. अशें म्हाका दिसता. अशें आसता रे, काळा जादू बी आसता तुका दिसता? ना, खबर ना, तशें वैयक्तीक मत सांगता तो हे आसना. काळा जादू असो न्ही, शेवटी कितें आसा, सगळें जें कितें आसा न्ही तें आपल्या मनाचेर आसा. म्हणजे कोणें तरी कितें तरी आपल्याक जर केलें अशें म्हणून जर आपूण धरलें जाल्यार तेजो परिणाम आपल्याचेर जावपाक शकता. वेरेज जर ते करूंकूच ना, नामा निराळो आसत आपूण, जाल्यार मागीर तसो कांय आसपाचो प्रश्न ना अशें म्हाका दिसता. म्हणजे आल्डोना वचून पळोवया मरे, आसता काय नासता, कितें जाता तें मनाचेर काय कित्याचेर. पूण सिरियसली अशें समज दृश्य तुका दिसलें, तूं अप्रोच करतलो पळयतलो वचपाक? म्हाजें हांगा पयलींच जंगल आसता, थंय कोणी रातची जर समज एक फस्का गाडी पेटयली सुद्दां हांव दुसरे वटेन वचपाचो, थंय वचून कित्याक पळयतलो, बेकार पडला काय म्हणून. पूण हे कोणी हें आसतलें खंयचें म्हटलें तुवें तें कॉलेज? सेंट फ्रांसीस झेवियर, सेंट थॉमस गर्ल्स स्कूल म्हणून. सेंट थॉमस गर्ल्स, मागीर बॉयज काय तेजे एलुमनाय बी आसपाक शकना. एकादली तो ग्रावंड तेंचो फुटबॉल खेळपाचो प्रेमाचो, तेंचें हें आसत बरोबर, तेंचो अड्डा आसत. थंय येवन कोण तरी आपल्यालें मेडिटेशन करता म्हणून ते परवडना न्ही बरोबर, म्हणून ते गेला आसतले थंय पळोवपाक किंवा कितें चल्लां काय म्हणून. आनी ना, अशेंय आसपाक शकता की तुका पयशिल्ल्यान काय ती ताती आनी कोणाली ती हाडां बिडां दिश्टी पडपाना, तुका दिश्टी पडटलें थंय कोण तरी बाबा चली बसला आनी मेणवात आतां कित्याक पेटयली खबर ना, पूण चल सोड. आतां मेणवात पेटोवन मेडिटेशन करता बरोबर, अशें हें आसा, पद्दत आसा बरोबर. मेणवात पेटयता, कोणी पणटी पेटयता, सगळें करता. पूण ताका कितें हेल्प बी जाय आसत म्हणून ते एकादनी गेला आसत. हांव सुजाण नागरीक म्हणून हांव सांगता, हेच भावनेन ते गेला आसत. थंय वचून मागीर हाडां मात सगळें पळयलें की मागीर तें गेली फुटला आसत न्ही. आतां तेतूर तेणी बरयला, दे ट्राय टू चेज द गर्ल. दोग जाणां मेळून दे कुडंट चेज द गर्ल. म्हटल्यार म्हाका दिसना ते चेज करताले अशें. ते एकादली रावलो आसा तर हेका वचूं मागीर आमी पुलिसाक सांगया आनी पळोवया कितें तें खंय वता तें पयशिल्ल्यान पळय, लागीं वचनाका. अशें जावपाक शकता काय ना? अशें आसत. आतां म्हाका कितें घडलें हाडलो ना तें खबर ना, पूण हेजेरूय ना, म्हाका दिसता ते भुरग्यांकूच विचारपाक जाय की तेंचे कडेन म्हणजे खंयच्या हेतून ते गेल्ले म्हणून. हय, एक्चुली जर तुमी व्हिडिओ पळयता तर डू रीच आउट टू अस. आमकां जाणून घेवपाक खूब आवडटलें की नेमकें तें जालें कितें. आनी व्हेरी क्युरियस भावनेन, काय तितून हें ना. सो नेमकेपणान जालें कितें, जर तुमी व्हिडिओ पळयतात जाल्यार नक्कीच आमकां सोशल मिडियाचेर आमकां रीच आउट करात. येस, संजय भाई, तूं वयता आसलो, तुमी 4 जाण जर सुद्दां आसल्यार वयता आसलो चॅक करपाक? हांव वयता आसलो, वांगडा तूं आसल्यार मात आमी रिटर्न येताले. म्हाका दिसता संजय भाई वांगडा फक्त अक्षय आशिल्लो बी जाल्यार, तसले कोणूय आसत जाल्यार आमी जाल्यार हांव जाल्यार त्या जाग्यारूच व्हरचो नाशिल्लो तुका पयलीं आयुश्यान. रिटर्न येवपाचो बी प्रश्न मागीर उरलो. अशें जाग्यारूच पयलीं हांव पावचो नाशिल्लो की अशें कितें घडटा ना. तो अगेन तो स्कुलाचो ग्रावंड आसलो, तशें कितें तो तसो कितें जागो न्ही, स्कुलाचो ग्रावंड ताजेर आसतलो तो. आनी तें घेवन बाबडे परस अमे तूच करता जाल्यार मेडिटेशन बीन, अशें बी कितें मेडिटेशन आसता? हाडां बिडां लागता, तांतयां, हाडां, ऑमलेट, रस ऑमलेट करपाक लागता ती ना. मेणवात घेवन बी त्राटक किंवा पणटी, जशें विवेकान म्हणलें तशें त्राटक मेडिटेशन आसता.
ज्योत जी असता तेच्या कडेन एकाग्रतेन पळोवप पूण त्याचो चॅप्टर 2 बी असो कितें अशें कितें हायर लेवल इफेक्ट चड जावपाक खबर ना आतां तेच सांगपाक शकता एक्चुअली म्हणजे चलीच सांगपाक शकता की कितें आशिल्लें. अजून क्लॅरिटी म्हणून येवना म्हणजे चली कोण खंयचें तेजें वय कितें. आतां सादारण ते जर समज बारीक वयाचें ल्हान वयाचें आसत म्हटल्यार कोण तरी ताजो शिकोवपी आसतलो हें करप किंवा ते मातशें हेंय आसत कितें म्हणटा सांग की सोशल मिडियाचेर पयलें कितें तरी आनी कितें तरी ट्राय आवट करया म्हणून गेलें तेच्या फाटल्यान काय तेजी हें ना कितें चलतलें चलना पूण तेजी कांय दुर्भावना ना अशें आसूं येता. एक म्हणजे मंत्रविद्या तंत्रविद्या असो एक कन्सेप्ट आसा तितून भितर ह्यो अश्यो गजाली लागता. जर तो मॅडिटेशन करता जाल्यार दिवो आसूं शकता म्हणजे मेणवात पेटलेले आसूं शकता पण बाकीच्यो वस्तूंचे रेलेवन्स ते त्या वटेन झुकता चड. तंत्रविद्या आनीक एनर्जी ऑब्वियस एनर्जी आसा कसली तरी एनर्जी आमकां जी दिसना ती एनर्जी फ्लो जाताच पण तेका आपूण वश करतलो किंवा हें सहसा जायना. तो प्रभावान येता तेका घर वचपा जाय तो रानांतल्यान वयता ना रे वयतले तो तंत्रविद्येन चड भितर वचणार तो सगळे तो तेजे रिवील करचो ना. म्हाज्या घर हांगाच राहा आसल्यार एक वेगळी गोश्ट आसली हांगा म्हूण सालवार